कर्नाटकातल्या चामराजनगर जिल्ह्यातल्या महादेवश्वर अभयारण्यात गेल्या जून महिन्यात म्हणजे 3 महिन्यापहिली 5 वाघांची हत्याकांड आमका झाले आम्ही पळयलेले। ही जे प्रकरण आसात ते प्रकरण ताजे असतानाच आता आणखी एक प्रकरण थंय बाहेर येल्ले आसात। त्याच जिल्ह्यातल्या वणूर हांगासरल्या जंगलात एका वाघाची हत्या करून तेका एका जमनीत पुरयल्ले आढळून येल्ले आसात आणि या प्रकरणाचे तपास सध्या कर्नाटकाचे वन विभाग आसा तो करीत आसात। आमकां मिळालेल्या माहितीनुसार ह्या वाघाची शिकार आसा ती शिकार करून तेजे 3 तुकडे करून तेका जमनीत पुरयल्ले। त्याच वेळाचेर जे गस्त घालपी जे वन अधिकारी आसात ते जंगलात गस्त घालत असताना तांकां दुर्गंधी येयली आणि दुर्गंधी खंयची म्हणून तेंच्यांनी जेन्ना जी खांदलेल्या मातीत जी पुरलेले जी काडून पळयल्यार थंय तेका वाघाचे अवशेष सापडले। त्यानंतर तेंच्यांनी वरिष्ठ अधिकाऱ्यांका माहिती दिल्या उपरांत काल शुक्रवारा दिवसभर विविध पथकाच्या सहकार्याने तेजी शोध मोहीम आणि तपास सुरू आशिल्लो। त्या वाघाची जो आणि की अवयव सापडतात पळोवपा खातीर तेंच्यांनी तपास सुरू केल्लो असतात। त्या वाघाचे 3 तुकडे केल्ले 3 ठिकाणी तेंकां सापडलेले आसात। तेच्यानुसार अशें कळून येता की ह्या वाघाची एक भीषण अशी हत्या केल्ली आसात। हत्या करपी जो संशयित आसा त्या संशयितीची सध्या ते तपास आसा तो तपास करीत आसात, तेजो शोध घेत आसात, तो सध्या फरार आसात अशी माहिती उपलब्ध जाली आसात। दरम्यान कर्नाटकाचे वनमंत्री ईश्वर खंड्रे यांनीही या प्रकरणाचो तपास ताबडतोब करचो आणि कठोर कारवाई करची, तशेंच वाघा खातीर जे रक्षा दिवपा खातीर एक कडक व्यवस्था वन विभागान करची असो आदेश त्यांनी दिल्लो आसात। सध्या या प्रकरणाचो तपास चालूच आसात। पुरवठा खातीर प्रमोद फोंडे।